पूण हें कोण करतलो? पॉलिटिशियन्स? पॉलिटिशियनाचेर विस्वास दवरप म्हळ्यार कुकडांक राखपाक कोल्यांचेर विस्वास दवरप। आनी आमकां सगल्यांक बुद्ध आसा, आमी ती फकत उजार करपाक जाय। वी ऑल हॅव द ब्रेन अँड द मायंड ऑफ आवर ओन अँड वी नीड टू यूज इट। इफ नॉट, समवन एल्स वील। सद्याक आमची मायंड कोण उजार करता? हे खायात आणि तुम्ही मरा समजे। हे बरेचे न्हू, हे अच्छे दिन हे काने का शेण रे पाड्यांचे। हे मनशाने हवाचे का पाड्याने हवाचे? हे मनशाने हवाचे? हे जे कोण धाडला पळय न्हू, हे आपल्या फॅमिलीक पयलीं खावंक घे तेणी आनी मागीर हे लोकांक खावं म्हणपाचें। ही लायन आता ग्रह आधाराचे जे पयशे आहात न्हू, हे बायलांक मेळटात न्हू, त्याच्या खातीर ही लायन आता। अरे म्हाका एक सांग, तुम्ही जेन्ना ग्रह आधार बीन केले तेन्ना डॉक्युमेंट्स घेवन आसलेले? तुम्ही करूंक तरी उठले कितें एक्झॅक्टली? हा, अरे म्हाका एक सांग, हेंचे डॉक्युमेंट्स आमदारा कडेन सायनी घेवपाचे हेंच्यांनी? गेझेटेड ऑफिसर कितले आहा मरे? कोर्टान बसलेले एडवोकेट आहा, PI आहा, कितें? आमदाराक कसली गरज? आमदाराक जाय वोट बँका खातीर, आनी ही सगळी तुमची इलेक्शनाची तयारी आनी काय ना, लोकांक पांया कडेन हाडपाक। लोकांक जर हे दिसता न्हू जाल्यार ह्या फावटी असल्या लोकांक जरी निवडून हाडूं नाका जे तुमकां परत तुमच्या पांया कडेन हाडूंक लायतात। ते वोट घेतात तुमचे कडल्यान, भिकारीक हे वोट घेतात आनी तुमकां परत तुमच्या पांया कडेन हाडूंक लायतात। जाल्यार ह्या फावटी असल्या लोकांक जरी निवडून हाडूं नाका जे तुमकां परत तुमच्या पांया कडेन हाडूंक लायतात। ते वोट घेतात तुमचे कडल्यान, भिकारीक हे वोट घेतात आनी तुमकां परत तुमच्या पांया कडेन हाडूंक लायतात। हे बायलांक आतां तुमी हे लायनीन उबे करता, सोंपता तुमकां ते, तांकां घरा कडेन कांय काम धंदो ना, मात तरी लज धरा रे। हे अरे म्हाका सांग, लॉकडावनान जाल्यार लॉकडावनान तुमी लोकांक मारून उडयले धरले आनी आख्खे गोंयभर म्हटल्यार तुमी अक्षरशः लोकांचो जीव विटोवन खावपाक उठल्या सारखे। हे सरकार कांय कामाचें ना, सगळे वटेन हे सरकार फेल जाल्लेले आहा। आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हेंच्यांनी रस्त्यार हाडले। सो हांव मागतां की हेच्या फुडें तुमी वोट करतना 10 फावटी चिंता आनी असले नालायक लोकांक तरी परत आनी सत्तेर हाडूं नाका। जरी तर गोंयकारांनी आपली बुद्ध उजार केल्ली जाल्यार हे आमचे सो कॉल्ड लिडर्स गोंयकारांक अशें पिश्यांत काडपाचें न्हय। पूण गुन्यांव कोणाचो? आशेक गेल्यार दोशेक पावतात म्हणटात। तुम्ही तांकां पार्टी करपाची परमिशन दिवं? गोंयचें सिट्युएशन इज ऑलरेडी आउट ऑफ रीच। तर आमकां गोंयकारांक आनी उपाय उरला कितें? थोडे म्हणटले हे दिल्ली पार्टीचे लागीं खूब पयशे आसतात, तर गोंयकार हे पयशांवाल्या लागीं इलेक्शना टायमार फायट कशें करतले? हो प्रश्न खूब गरजेचो आसा आनी हो प्रश्न दर एका गोंयकारान इंडिविज्युअली विचारपाक जाय। म्हाका वा तुका मत घालपाक कितके पयशे लागतले? अपने बच्चों का भविष्य कितने में बेचेंगे आप? क्या कीमत लगाएंगे? एक बोतल शराब, एक बोरी गेहूं, रेडियो, टीवी, एक साड़ी या 2-4 हजार रुपए? सोच लीजिए, क्योंकि फिर आ रहे हैं वो कुछ उम्मीदवार आपका वोट खरीदने। याद रखिए, आज जो आपका वोट खरीदेगा वो कल आपको बेचेगा। इस बार एक बात तय करते हैं कि जो भी उम्मीदवार हमारा वोट खरीदने की कोशिश करेगा उसे तो हम हरगिज वोट नहीं देंगे। अपने देश का सौदा, अपने बच्चों के भविष्य का सौदा हम हरगिज नहीं करते। सच्चे को चुनेंगे, अच्छे को चुनेंगे। जय हिंद। आनीक एक पावट सगल्या गोंयकारांक उडगास करता, आमकां सगल्यांक बुद्ध आसा, आमी ती फकत उजार करपाक जाय। आनी जरी तर हे पावट गोंयकारांनी आपली बुद्ध उजार केली जाल्यार हे पयशांवाल्यांक कितलेय पयशे उजार करूं दी, गोंयकारांनी आपली बुद्ध उजार केल्यार हे पावटी इलेक्शन वील बी बिटवीन मनी एंड इंटेलिजन्स, एंड इंटेलिजन्स वील वीन। फक्त गोंयकार
दौड आसपाक जाय. एका गांवांत 100 लोक आसल्यार आनी 100रांतले फक्त 4 जाण बरे गोंयकार फुडें सरल्यार वी कॅन मेक गोवा बेटर अँड सेफर फॉर एवरीवन. आतां एक प्रश्न आसतलो, गांवचे 4 जाण फुडें सरले जाल्यार तेमी कितें करपाचें, तांचें काम कितें? गोंयकारा, you choose the leaders in your own villages wisely, not because they are wealthy and powerful, but because they are smart and intelligent. The expert team is asking for small time commitment from other intelligent Goinkars. Just 1 hour a month or 2 minutes per day. Is that too much to ask of you to save your beautiful Goa? The expert team will provide all the support and tools that you need to steer you in the right direction. There will be haters, doubters, non-believers, and then there will be you, proving them wrong. 4 जाण गांवचे फुडें सरले जाल्यार सुमार 15 ते 20 मिनटां एक पावट फोनाचेरूच काम जातलें. आनीक प्रश्न आसतलो, 4 जाण फुडें सरल्यार तांकां शिकप कितलें आसपाक जाय? फॉरगेट अबाउट युअर एड्युकेशन. शिकप आसलेल्या मनशांचेर विस्वास आसलेलो जाल्यार हे इतलो तेंप खंय आसले? शिकप आसलेल्या लोकांचेर विस्वास आसलेलो जाल्यार आयज गोंयची परिस्थिती अशी जावपाक कित्याक पावली? The biggest problems in our world are created by highly educated people. गोंयकाराक उडगास करता. एरोप्लेन was not invented by so-called doctors or engineers. No, not at all. Aeroplane was invented by cycle mechanic. So गोंयकारा, आयज तूं कोणूय आसूं, एक शेतकार or एक scientist, remember, you were born with enough intelligence. आमकां सगल्यांक बुद्ध आसा, आमी ती फक्त उजार करपाक जाय. I'm a scientist. If Einstein were here and we're talking with Einstein, we could talk to him for hours and hours and hours. You know what question will never come out of our mouths? Is, what college did you go to? I want to go to that same college. I bet most of your people who've sat in this chair, it's not about what college they went to. It's about their own initiative, their own drive, their own ambitions, their own curiosity. That is not taught in school, sadly. So forget about your education and forget about what language you speak. Konkani, Marathi, English. Remember, language is just the mode of communication. For example, English is just the language. English is not the level of intelligence. I'm worried really about how much fuzzy thinking is going on in the world. Fuzzy thinking, people just not thinking straight. Consider this following example. Imagine you have a spelling bee. This is contrived, but it makes the point. There's a spelling bee, and you have to spell the word cat. Okay. So one student spells it C-A-T. Person got it right. The next person spells it K-A-T. That's wrong. You got that wrong. Okay? Third person spells it X-Q-W. Do you realize that is marked equally as wrong with the K-A-T? When you could argue that K-A-T is a better spelling for cat than C-A-T. Dictionaries know this because that's how they spell it phonetically. And so we've built a system for ourselves where there's an answer and everything else is not the answer, even when some answers are better than others. So our brains are absent the wiring capable of coming up with an original thought. अमेरिकाक इंग्लीश उलयतात आनी इंग्लीश उलयतात ते एक्स्ट्रा इंटेलिजंट जाल्यार हे इंग्लीश उलोवपी रस्त्यार भीक कित्याक मागतात?
इंग्लीश उलयतात ते एक्स्ट्रा इंटेलिजंट जाल्यार इंग्लीश उलोवपी सेल्फीश कित्याक आसतात? इंग्लीश उलयल्यार एक्स्ट्रा इंटेलिजंट जाल्यार इंग्लीश उलोवपी फटिंगपणां कित्याक करतात? वन्स अगेन, लँग्वेज इज जस्ट द मोड ऑफ कम्युनिकेशन. लँग्वेज is not the level of intelligence. Albert Einstein, scientist, was not Englishman. Galileo हाका लागून अमेरिकन मुनांत पावले, was not Englishman. निकोला टेस्ला हाका लागून आयज आमकां बिजली आसा, was not Englishman. The best language in the world, the best language for you in the world is the language that you know. So गोंयकारा, तूं खंयची भास उलोव, कोंकणी, मराठी, इंग्लीश, the most important thing is our intentions. आमचें मन बरें आसपाक जाय, आनी मन बरें आसता तो गोंयकार will never underestimate others. मन बरें आसता तो गोंयकार will never think that he is special. A genuine person will never think that he is special, but a selfish person will. हें क्लिप आमी आनेक पावट रिपीट करुया, सो दॅट वी अंडरस्टँड आवर सो कॉल्ड लिडर्स. आमचे थोडे लिडर्स स्टेजीर येवन भाशण केल्लें म्हणटोर दे थिंक दे आर स्पेशल. गोंयकारांक उडगास करता. एडल्फ हिटलर जर्मनी तोवूय जायतीं भाशणां करतालो. These leaders can fool some of the people all the time, but not all the people all the time. So I will repeat this clip. So Goinkara, we have last chance to save Goa. So we need to understand our leaders. A genuine person will never think that he is special, but a selfish person will. एका गांवांत शिमोर लोक आसल्यार आनी शिमऱ्यांतले फक्त 4 जाण बरे गोंयकार फुडें सरल्यार आमचें गांवूच न्हय, आमच्यांनी आख्खें गोंय सुदारूंक जाता. Gap between the rich and the poor. If you read magazines like The Economist, you will understand that the gap between the rich and the poor is by far one of the biggest obstacles for the growth and development of any country. And if this gap continues to grow at the rate at which it is growing right now, superpower बनने का तो छोड़ ही दो, India will not even become a developed nation for the next 10 years. People, after all, in the race of seeking answers from these politicians, we should not miss out on the extraordinary impact that we can create together as a society. Like once a wise man said, for the world to change, we don't need heroes, we just need people who stop waiting for them. Today, if you want to become a leader, suppose you want to become a political leader, gather 100 of your fans and block a highway, you will become a leader. Yes, unfortunately, yes. Close down something and you'll rise in your prominence. This must change. We should never identify people who stop something in this country as leaders. This must be done by all the citizens. We don't need heroes, we just need people who stop waiting for them. तो सांगता त्या प्रमाणे एका गांवची उदरगत जावपाक जाय जाल्यार त्या गांवांत चडसो लोक गरीब आसल्यार ते गांवची उदरगत जावपाक तितलें सोंपें ना. आनी दुसरें म्हटल्यार गांवची उदरगत जावपाक जाय जाल्यार हिरोवांची गरज ना, गरज आसा ती एकवटाची. एक एग्जाम्पल घेवया. समजुया हाच्या लागीं 100 रुपया आसात आनी ताच्या लागीं एक कोसारो आसा. हाच्या लागीं 100 रुपया आसून तो म्हणटलो आयज पेजूच जेवन दीस काडया म्हणून, आनी तो हाच्या लागीं वचोन तांदूळूच घेतलो. पूण जरी तर हाच्या लागीं 200 रुपया आसात जाल्यार तो हाच्या लागीं तांदूळूच घेवचो ना, ताच्या लागीं च्याये पिठो आनी साकरूय घेतलो. म्हणचे हाच्या लागीं सुबेज पयशे आसल्यार हाका गिराक सुबेज. म्हणचे आमी एकवटान एकामेकाक बरे मनान आदार केल्यार सगल्यांकूच फायदो.
आनी असलें जायत्यो कम्युनिटीज करतात ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सेप्ट गोवन्स. आज गोंयकारांक कोण पावना पूण मायग्रेंटां सपोर्ट करपा आहाय. आमगेलें एग्जाम्पल सांग तुका. आमगे मोळार घाट आहलोलो लायव्ह चिकनाचो मोळार रोड सायड. तो गोंयकारांनी म्हणून लायलो. तेजो एकलोय गोंयकार येवना हाडापा. कोण कंप्लेन केला कितें काय म्हणून तेजो कोण एकलोय गोंयकार येवना. आज हे घाटी आले मायग्रंट्स आले हे बंद करपा लायल म्हूण 10 जाण गोंयकार तेज बोले निचाताय. कौन बोला तुमको बंद करने के लिए, क्या हो गया, इसको निचाताय. हे आमी गोंयकार आम कोणाच्या पोटार तुम बिझनस कोताय कोरे पूण लिगली कोरे. कितें तेका FDA चें लायसन्स जाय. कित्याक तो थिंगा फूड आयटम हें कोता. तेका फ्रांचायजी लायसन्स जाय. जायत लायसन्स जाय तेका एकूय लायसन्स प्रोड्यूस करून जालें नासलें. मागीर तेणें म्हाका सदां कोण फोन केलो कोणा फोन बी केलो 5 त्या वाड्या 5 सांगत तुमकां लिपोन चोयता. लिपोन हांव सांगता लिपोन चोयता. तें जावन मागीर ते गोंय घरा गेले. आमी गोंयकार आतां भोंवताय तेका लायसन्स काडून दिवपा. आमगे गोंयकार भोंवताय. हेचो हेच चालू आहा. वेजिटेबल विकताय रोड सायड. कांय ना तेंकोडे डॉक्युमेंट पूण ते विकताय. ड्रायव्ह जातरी कळ्ळें हेंको लायसन्स देखून ते शॉप घेना हाय. आनी हे सरपंच 5 बी म्हणटा ते सगळे मेण ह्यो आजनेर कोताय. तेका लागून भियोन भोंवताय. सकाळ उठोन आज गेल्ले आमी MLA बोले सगळे 5 थिंगा आहले आनी येयले. MLA को उलयता आसतना ते तोंड घाताय पेच को. ते उठोन MLA गे घरा को चाय वयताय. पूण आमी गोंयकारां सपोर्ट कोनाय पूण हे घांट्यां सपोर्ट कोताय. चिते हेंचे. आतां आमी एक माकडांचो एक्सपेरिमेंट पळोवया. गोंयकारां येता तें इलेक्शन निमणो चान्स आसा गोंयकारांक गोंय सांबाळपाक. एंड मोस्ट ऑफ आवर लीडर हायड देयर ट्रू इंटेंशन. सो वी नीड टू चूज आवर लीडर वायजली. ना जाल्यार निमणे सगळ्या गोंयकारांक बाप्पाय ना आनी कुडवेय ना. सो उठ गोंयकारां, लेट्स डू आवर पार्ट.